उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाकणा सगल्या मनशानो देवाक गायोन खोराक सर्वेस्पोराची सेवा कोराक आनंदांताची भक्ती कोराक सुगीतां गावून भितर सोरात संतोषाने या देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाकणा सगल्या मनशानो देवाक गायोन खोराक बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालचंदान दुगदोतेल्यांक बगसणे दिवच्याक तुका पापान धाडला किरिये रे इसन किरिये रे इसन तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ते रे इसन क्रिस्ते रे इसन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये रे इसन किरिये रे इसन सोड उद्भिदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. मोहिमेवोन देवा सोडपोत बेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो क्रिस्ता जेसू सोवें आसात तांकां कसलेंच खास्तीचें फर्मोण ना कित्याक क्रिस्ता जेसू सोवें जिवीत दिता ते आत्म्याचे समूर्तीन पातकाचे आनी मरणाचे समूर्तींतलो तुका निवारलो. मनशा सोयंबाचे ओस्कोतायेक लागून जे समूर्त कोडे घडोन आसले ते देवान केले. पातकाचो नाश करचे खातीर पातकी मनशा सोयंबाच्या रुपान पातका खातीर देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी अशें मनशा सोयंबाच्या पातकाचेर तांणी अपराधाचें फर्मोण मारलें. मासा रोगता पोरमोणें न्हय बगर आत्म्या पोरमोणें चलतेल्या आमा कडच्या समूर्तीचे न्यायनितीक जाय आसले तें फारीकपण दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. कुडी पोरमोणें जियेतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात पूण आत्म्या पोरमोणें जियेतात तांचो इकलो
आत्म्याच्या वस्तूंचेर आसा. कुडीचो इकलो दवरल्यार मरण, पूण आत्म्याचो इकलो म्हळ्यार जिवीत आनी शांती. कुडीची आशा देवाचेर आडवेता, कित्याक देवाचे समोर्तीक ती खालती रावना, न्हय म्हूण तिच्यान रावूंक जायना. कुडीच्या वंडावण्या परमणे चलतात तांकां देवाक मान नजो, पूण तुमचें जिवीत कुडीच्या वंडावण्या परमणे न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यान. पूण जर तर क्रिस्त तुमचे सवें जियेता, तुमचे कुडीचें मोडणें लेगून जालां जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हळ्यार जिवान भरलोलो, कित्याक तुमकां देवान पवित केल्यान. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवोन केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवोन केला, तोच तुमचे सवें जियेतल्यार आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. देवाचें उतर हें. जाल्यार असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. आनी एक फावट असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात तीं सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणें प्रितूम दर्या वयर मांडल्या, ताणें तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. साबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो, जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो ओलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबडो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना, तसल्या मनशाक साबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, बोगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय, म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थोडे गालिलियाकारांक मारून पिलातान तांचें आनी ते भेटयताले त्या बलिदानाचें रोगोत एक केलें ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती पाडून ताणें म्हळें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगळ्या येला गालिलियाकारां परस हे गालिलियाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय?
हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलिना आसात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलोमाचो कोपूर मळोन पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुसलेमांत रावतल्या हेरां सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलिना आसात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही वपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मळान एक अंजिराचें झाड लायलो न्ही आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मळो वसयतेला म्हळें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक गेलां आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटूच तें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक सुवात हाडा येता. पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनयाक ताच्या मुंडाक आळें काडून ताका हांव सारें घालीसर हेंय वरोस तें आसून दी. घडयेक ताका फळ जाय ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलो म्हणटा, कुडी पोरमोणेची येता तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात. आत्म्या पोरमोणेची येता तांचो इकलो आत्म्याच्या वस्तूंचेर आसा. आत्म्याचोचेर इकलो म्हळ्यार जिवीत आनी शांती. फुडें म्हणटा पावलो, देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवा लागीं मागुया कुडीच्यो वंडावण्यो पयस करूंक आनी पवित्र आत्मो जो आमचे सवें आसा ताचें आयकून पवित्र आत्मो सांगता तें पाळून आमी दीस काडूंक. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, बोगोर बोगोर जिवीत बदलिना आसात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी आमी पळयता फुडें कशे परी अंजिराचें झाड फळ दिना पूण वसयतलो म्हणटा आनी 1 वर्स ताका दी. तेच परी देव आमकां बोगोर बोगोर सोयेक दिता. सोयेक दिता मन बदलूंक, सोयेक दिता परतून देवाशी येवंक. हो सोयेक आमी घेवया, देवाशी परतून येवया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओ उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो पेटयता. नाकवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवण. सासना सासनांक देवाक सोय,
Sasnam Devaksoy, Sasnam Devaksoy, Sasnam Devaksoy. Moce baubulino, moce तुमचे बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असले सावमून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र कुठां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशी आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी स्वर्गताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरवंताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटाव. तीर बरवा शांताच्या मोहिमेवर येण्या कंत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक तेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासर समर्पूंची. तेचपणी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासान खोराक. मावळताचो घोट परगोठया तुझ्या खुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं. तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सोडवण नारा. आमची सोडवण कर.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका देव मागता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोट आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोन दुता, बागिवोन कापिस्त्रावनाचो जुवांव आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत बेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दालनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोंची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सोदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास काडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणांक पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर
एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. म्हज्या नांवान एकठांय साऱ्या दोगां तिगां जाणां मोदें. खरें सांगता तुवें हांव आसा. तुजें नांव घेता तुका मान दिता हांव. काळजांतान सगळीं तुका वंडीत हांव. आमचे मोदें राव जेसू. म्हज्या नांवान एकठांय साऱ्या दोगां तिगां जाणां मोदें. खरें सांगता तुवें हांव आसा. सोटपदवेदरा आनी खातूतकार देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनायक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोटपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचुनियात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगळ्याक तोयार सगळेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर वेसां वतो. आमेन.